Peace be with you. Welcome to today's Mass readings and reflections. This is to help you prepare for tomorrow's Mass. Readings are in Konkani. इसायेस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जुव्यानो मुझे आयकून घेयात. पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दियात. हांव जल्मुंचे आदी सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हजे आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोरसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेन म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हळें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका व्हडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंतालों. हांव निरफळी वावुरलों. बेश्टोच हांवें सगळो म्हजो जीव झरोयलो. तरी आसतना सर्वेस्पर म्हजे होक सांबाळतलो आनी देवाच्या हातांत आसलें म्हजें इनाम. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बळ म्हळ्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक, जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल परजेक नव्यान ताका एकठांय करूंक, म्हजे आवयच्या कुसव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर होच सर्वेस्पर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें म्हजी सेवा केल्यार पुरो ना. जाकोबाची कुळां नव्यान उपजयल्यार पुरो ना. इस्रायलाच्या उरलोल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावना. पूण प्रितुमेच्या शिमापर्यंत म्हजी सोडवण पावोवचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे पडुपकार. आमचो जबाब म्हजें ओण तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. तुका शेरोणां येता सर्वेस्परा, म्हाका कधीच फटवूंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय. म्हाका निवार. म्हाका चीत दिवन आयक. म्हजें तारण कर. जबाब म्हजें ओण तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. सर्वेस्पर म्हजें पडोप जा. म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा. म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडोप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नश्ट्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब म्हजें ओण तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. धोनिया, तूं एकलोच म्हजो भरवंसो. म्हजे तोरणे पिराये थावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मा थावन तुजेरूच पातयेवन आयलां. आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय. जबाब म्हजें ओण तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. म्हजें ओण तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा म्हजे तोरणे पिराये थावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यंत तुज्या ओचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसा. जबाब म्हजें ओण तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें.
उद्गार. नोमान आमच्या राया, तूं बापाक खालतो जालोय, शांत मेंढऱ्याक मारूंक व्हरताय तसो तुका खुर्सार मारूंक व्हेलो. जुवांवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेवणाक बसलोले आसतना जेजू कोंती बोरीत जालो आनी हाची गोवाय दिवन ताणें म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगता, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेतलो. तो कोणाची खबर करतालो काय म्हूण दुबावून शीस एकामेकाक पळोवंक लागले. ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजू मोग करीतो जेजूच्या होड्याक तेंकून आसलो. देखून शिमाव पेद्रून ताका खुणा करून म्हळें, तो कोणाची खबर करता? ताणें आपली तकली जेजूच्या होड्यार बागावन ताका म्हळें, सायबा, तो कोण? जेजून परतीपाळ केलो, जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दितलो तोच तो. आनी उंड्याचो कुडको बुडोवन ताणें जुदासाक, शिमाव इस्कारियोताच्या पुताक दिलो. उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. जेजून ताका म्हळें, तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर. कित्या पासत ताणें अशें ताका म्हळें हें जेवणाक बसलोल्या दुसऱ्या कोणाकूच समजोंक ना. जुदासा लागीं पंक्तीची गांठ आसली देखून परबेक आमकां गरजेचें तें घे वो गरिबांक कितेंय घाल अशें जेजू ताका म्हणटा म्हूण कांय जाणांक दिसलें. म्हणटच उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत तो रोकडोच भायर सोरून गेलो. रात जाल्ली. तो भायर वेतोच जेजून म्हळें, आतां मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी आनी ताचे सोबें देवाक मोहिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सोबें मोहिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणा सोबें मोहिमा दितलो आनी रोकडोच ताका मोहिमेवंत करतलो. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो, आनीक थोडोच वेळ तुमचे सांगाती आसा. तुमी म्हाका सोदतल्यात, पूण जशें हांवें जुदेवांक सांगलां, जंय हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जायना. शिमाव पेद्रून ताका म्हळें, सायबा, तूं खंय वेताय? जेजून परतीपाळ केलो, हांव वेतां थंय तूं आतां येवंक शकनाय, पूण मागीर येतलोय. पेद्रून ताका विचारलें, सायबा, कित्याक हांव तुजे फाटल्यान आतां येवंक शकना? तुजे पासत हांव म्हजो जीव दिवंक तयार. जेजून जबाब दिलो, होय, म्हजे पासत तूं जीव दिवंक तयार आसाय? हांव तुका सोत सांगता, कोंब्यान सात घालचे आदीं 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. सोमयाचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. हांव तुमकां सोत सांगता, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेतलो. जुवांव अवेस्वर 13 ओळ 21. नियाळाक आधार. पातकी जा पूण घातकी केन्नाच जावं नाका, अशी एक म्हणणी आसा. देवा भायर कोण कोणाचो केन्ना आनी कसो घात घेतलो तो कोणाकूच ठाव ना. काशा रोगताची आवय बापूय आपल्या भुरग्यांचो, भुरगीं आपल्या आवय बापायचो घात घेतात. समाजांत कितले जण
एकामेकाचो घात घेतात ते आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयता. एक चेडो आनी चेडू मोगान पडून जायतीं वर्सां एकामेकाच्या मोगान भोंवली, सांगाता जियेलीं, सांगाता रावलीं. शेकी लग्न जावचे आदींच भुरग्याक जल्माक हाडलें. चेडवाक आनी भुरग्याक घात करून चेडो पळून गेलो. इजाईज प्रवादियाच्या पयल्या वाचपान देव आपली सोडवण आनी उजवाड सगळ्या राष्ट्रांच्या मनशांक परगोट करूंक आवयच्या कुसव्यान थावन आपल्या सेवकाक विंचून काडटा. स्तोत्रांत स्तोत्रकार आपल्याक सगळ्या नश्ट्यांच्या, घातक्यांच्या आनी सैतानाच्या चोपक्यांतलो निवारूंक देवाक विस्वासान उलो मारता. शुभ वर्तमानांत जेजू कोण आपल्याचो घात घेतलो तो जाणा आसतनाय आपले सोडवणेची बरी खबर परगोटूंक शिसांक विचून काडटा. जेजूक आमची जोण एकल्याची ओसोकताय ठावी आसा, तरी ताणें आमकां आपली सोडवण सगळ्यांक पावोवंक विंचून काडल्यान. दयाळ बापा, तुवें आमकां आपली सोडवण सगळ्यांक कळीत करूंक विंचून काडल्या. विस्वाशीपणी ती परगोटूंक आमकां तुज्या भावार्थान भर, आमकां घोट कर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dev Baren Koro.